सिनियर सिटीजन बरोबर हॅरेसमेंट जाल्ले ताका मारलेले ते केसी तुम्ही आज मायनर पोलिटिशन येयला कितें सांगूंक सोदता तुमी आम्ही व्हिडिओ बी केल्लो तो आणि त्याच्या पयलीं एक कंप्लेंट दिल्ली हेणें की आपल्या बापायक मारले म्हणून आज आमी परत येयले एक कंप्लेंट दिवपाक लागून की ताका न्ही तो जो तेंचो नेबर आसा मनोहर सुभाष म्हणून जो तेंचो नेबर आसा तो थंयसर गांवानूय लोकांक त्रास करता आणि हेज्या बापायक तेणें कारण नासतना मारलेले आसा तेज्या छातयेक अजुनूय त्रास दिता। आतां आमी जेन्ना LPSI ते सोनाली तिका आमी विचारले कित्याक तिचे कडेन ते केस आसली जाल्यार तिणी सांगले की तो मेंटली मातसो हें आसा म्हणून तो मेंटली हें आसा म्हणून तो कोणाचोय फाल्यां खून करतलो असलो मनीस खरें म्हणत जाल्यार भायर भोंवपाचे हे लोकांक लागून धोका आसा। जर तो मेंटली क्रॅश आसा जाल्यार तो खरेंच तो लोकांक लागून त्रास आसा का तेणें ते बेस्टेड टॅबलेट घेवपाचें नाटक केलां अशें करून तेणें बायलेकूय घरांतून धांवडयल्ली आसा आणि तो शेजाऱ्याक आणि ताका इतले बरें कशें कळटा की जांकां इनोसेंट आसा त्याच लोकांक मारपाचें जाका आधार ना ताकाच कशें मारपाचें तो मेंटल आसा जाल्यार तें ताका बरें कळटा तेणें ते कार्ड बेश्टीत ते टॅबलेटां थंयसरले आपूण ट्रेस आहा म्हणून थंयसरली टॅबलेट हाडून टॅबलेटां भायर उडयता आसतले आनी तो कितें घेयनासतलो घेता जाल्यार तेणें आपल्या हेका लागून पळोवपाचें घरांत ती जी आवय आसा ताका बरो मारिना तो आनी कोण आसा जाल्यार ताका तो बरो मारिना लोकांकूच कित्याक मारूंक वता आनी तो क्रायमाचे व्हिडिओ करता अशें मारूंक जाय तशें मारूंक जाय म्हणून व्हिडिओ करता। आमी तोय व्हिडिओ आतां पेनड्रॉपान घालून PIक दितले आमी आनी हे सगळे सांगतले असले सिनियर सिटीजनांक हे करता त्रास करता तेंचेर खरें म्हणजे जाल्यार लक्ष दिवंक जाय ताका एडमीट करा आनी दवरा हॉस्पिटलान हो गांवांक लागून धोका आसा। सरपंचा कडेन म्हाजी रिक्वेस्ट आहा एक रेजोल्युशन पास कर गांवांतल्या लोकांचें आनी असल्या मनशाक व्हरोन थंय दवरपाचें म्हणून हें करा कित्याक ताका अशें धरून लोकांक त्रास करता हे भुरगे आपल्या पोटा फाटल्यान खंय तरी आसा आनी तेज्या बापायक ताणें मारले आवय ती पॅरलायज आहा सगळे तुमकां आमी लास्ट टायमार दाखयले आनी आमकां तो असो त्रास करतलो जाल्यार ताका आनी गांवांत दवरपाचें आहा म्हज्या कोतान सरपंचान एक डिसिजन घेवपाचें ग्रामसभेन एक हें करपाचें म्हणजे रेजोल्युशन पास करपाचें आनी PI काडून दिवपाचें आनी ताका थंयसरूच दवरपाचो तो बेश्टो नाटक करता आसतलो खाता जेता सगळे लोकांक कॉमेंट्स मारूंक जाय ते बरें कळटा ताका क्रायम घडोवंक जाय म्हणून ती नाटकां करपाची ताका बरें कळटा आनी ते कार्ड घेतला तो कितले ताजो वॅल्यू आसा तो पळोवपाक जाय आनी ताका थंय दवरपाचें आमचे रिक्वेस्ट आहा सरपंच तशेंच आमच्या PI हांगासरल्या रिक्वेस्ट आहा की तेजेर वेवस्थीत कारवाय जावपाक जाय आनी म्हणूनच आज आमी हें लेटर हांगासर दिवपाक गेल्ली आसा आनी सांगपाक गेले ऑलरेडी हांवें सांगलेलें आहा PSI सोनाली आनी तशेंच PI कडेन बी म्हजी रिक्वेस्ट आहा बीट PCक सिनियर सिटीजनाक वचून देखरेख करपाचें काम तेणें करचें हें आमचें मागणें आसा। अशें आमच्या बापायक मारलेले आनी कोणाक मारूं शकता सिनियर सिटीजन अशें मारता म्हणटकीर ताका डिस्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें पडटलें। तुजें नांव? म्हजें नांव राहुल आनी तुमी रिसंटली पयले आसतली की म्हाज्या बापायचेर जो तेणें एटॅक केल्लो सुभाष बाजोलकर म्हणटा ह्या नांवान भुरग्यान आनी म्हाजी इतली मागणी आहा की इवन हांवें लास्ट टायम सांगलेलें की हो विटनस बीन पुलिसांक मिसलीड करूंक शकता या डिनाय करूंक शकता विटनस वायप आवट करूंक शकता सो हांवें मॅडमीन म्हणलेलें लास्ट टायम हायलायट केल्ली की तो व्हिडिओ करता जे मारता बिरता तसल्यो सो जेन्ना आमी ती व्हिडिओचेर मॅडम उलयलेली तेणें आतां त्यो व्हिडिओज डिलीट केली युट्यूबा वयल्यान सो हेजेर एक कळटा की तेजी मेंटेलिटी कितें ती तो बरो आहा मेंटल म्हणून एखादी दाखयता आसतलो बट तो बरो आसा समज तो बरो ना जाल्यार तेणें डिलीट कशें केल्यो प्रूफ आपलो वडेल कसो विटनस जे आहा तें सो हांव मागता की हेजेर खरेंच एक्शन घेवचें आनी ते मेंटल आसा का ना ते हय आनी तो मेंटल आहा या कितें तें तेजेर व्हेरीफाय करचें कित्याक फाल्यां असो करून मेंटल म्हणून जर आमी ताका मारलो आमी मेंटल मरे आमच्या बापायचे हातू घालो म्हणून आमी मारल्यार जातलें सो तशें जायना न्हू तें लॉ आसता कायदो आसता सो कायद्यांतल्यान कितें आहा तें आमी करता दुसऱ्यांकूय धोका कित्याक आमच्या वाड्यार जशें हांवें लास्ट टायम सांगलेलें बरे डिसंट भुरगे जे कामार आपले पोटाक लागून वयता आवय बापायक बरो फ्युचर दिता पूण समज हो बेकार जो घराक भोंवता एका तेका शेजाऱ्याक मारीत गेलो जाल्यार मुखार कितें सो आतां हांव मागता जेन्ना हें झाड एक धाकटें जा काट्याचें ताका पयलींच मारलेलो बरो कित्याक व्हडलें जालें आनी मागीर काटे
आमकांय तोपतले. सो आतांच कितें आतां एक्शन घेवचें.